सुरवातेक आमी गीत घेवया A1. बाबोयनी आमी सगळी देवाची मोगाळ भुरगी. बाबोयनी आमी सगळी देवाची मोगाळ भुरगी. आमच्या बापान आमकां पयल्या आपल्या मोगान आमकां एकठायल्या. आमच्या बापान आमकां पयल्या आपल्या मोगान आमकां एकठायल्या. बाबोयनी आमी सगळी देवाची मोगाळ भुरगी. बाबोयनी आमी सगळी देवाची मोगाळ भुरगी. ह्या मिसांत आमी रेबेलो कुटुंबाच्या मेल्ल्या बाबार्थ्यांक देवाच्या राज्यांत सासणाचो विसो मागता. तशेंच एलोय आनी तेल्मा फेर्नांदीस देवा लागीं बरी भलायकी मागून हे मीस पेटयता. तांचे बरोबर आमचीं देसावां हे मिसांत आमी घालुया. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळें आसूं. तुमचे सवें आसूं. बाबा भयणीनो, आमी जायते पावट अशें म्हणटा आनी म्हणलेलें बी आमी आयकलां. देव कोणाचेच रिणांत रावना. आमी देवाक जोर चिमटी बोर दीत देव उदारपणान आमकां मूठ भरून दिता. हें देवाची सोयींत. आनी जितलें आमी देवाक दिता तें आमकां परतून देव दिता तेन्ना सासणाचे जिविताक उपकारता तसलें देणें दिता. देवान जायतें अशें आमकां दिलां आनी दीत आसा. आमी देवाक जीं बरेपणां ताचे कडच्यान आमकां मेळ्ळ्यान ती ओडकून दिन वाचुया. आनी आमचे बाबतींत आमी गरजे वता सवें तशींच उदार जाली ना म्हूण आमचे असोकते ओडकून देवा लागीं एकामेका लागीं पक्षणे मागुया. हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच आंकवार मारे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमया काकलूत कोर. सोमया काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोमया काकलूत कोर. सोमया काकलूत कोर. प्रार्थुया. सर्व पदवेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा, सर्व संपूर्ण देणी तुजेच स्थान उपसतात. आमची काळजां तुज्या मोगान पेटय आनी आमची भक्ती चडय. अशी आमकां तूं दिताय ती सगळीं बरीं देणी पसून वाडय. ती जतनायेन राख आनी मोयपासान बाळगून दवर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याचे एकपणांची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. इसिकेल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पराचें उतर म्हज्या कानार अशें सादलें. मनशाच्या पुता तिराच्या कुराक सांग. सर्वेस्पर देव अशें सांगता. तुजें काळीज गर्वान बरोवन तुवें म्हणलें, हांव एक देव. दर्या सागरा मदें देवाचे सुदरेर हांव बसलां.
जोरी तूं मनीस आनी देव न्हय, तरी तूं आपूण देवा सारको म्हूण समजताय. तूं खरेपणी दानियेला वोन ओदीक जाणार. तुजे इतलो आनीक जाणार ना. तुजे जाणवायेन आनी गिन्यानान तुवें जायती गिरेस्तकाय एकठायल्याय. तुज्या तेव्यांनी तुवें भांगाराची आनी रुपयाची रास केल्याय. तुजे हिकमतीन वेपार धंदो करून तुजी गिरेस्तकाय तुवें वाडयल्याय. आनी हे गिरेस्तकायेक लागून तुजें काळीज ओदीकूच गर्वान फुल्लां. देखून सर्वेस्पोर देव अशें सांगता, तूं आपूण देवा सारको म्हूण समजताय, तर हांव तुजेर परक्या लोकांक धाडटां, अती निश्ठूर आसात त्या राष्ट्राच्या लोकांक. तुजे उत्तम जाणवायेचेर ते तलवार उखलतले आनी तुजे वैभव बश्टायतले. ते तुका एके खणींत उडयतले आनी दर्या सागरा मदें तूं जबरदस्तेच्या मरणान मरतलोय. तरी तुजो जीव काडटल्या मुखार हांव एक देव अशें तूं म्हणटलोय. ना, तूं देव न्हय, बेश्टो मनीस तूं. तुज्या खुण्याच्या चपक्यान सापडलोलो. सुनोत करूंक नासलेल्या भाशेन परक्याच्या हातांनी तूं मरतलोय. उलयता तो हांव, सांगता तो सर्वेस्पोर देव. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब जातलो, मरण धाडटा आनी जिवंत करता तो हांव एकलोच. सगळीं म्हणुया, मरण धाडटा आनी जिवंत करता तो हांव एकलोच. हांवें अशें म्हणलें, तांची हांव पूड करता. मनशा मदलो तांचो उगडास हांव निगूट काडून उडयतां. पूण दुस्मान मागीर गर्वान आपली तकली वयर काडटलो आसलो. जबाब, मरण धाडटा आनी जिवंत करता तो हांव एकलोच. तांचे दुस्मान फसो न्हय. आमच्या बळान जैत वेलें, सर्वेस्पराचें हातून कांयच ना अशें तांणी म्हणचें न्हय. तांचें राष्ट्र मोटवें दिश्टीचें, निर्बुधी जाणवाय नासलोलें. जबाब, मरण धाडटा आनी जिवंत करता तो हांव एकलोच. एकलो मनीस 1000 जाणांक कसो म्हूण धांवडायतलो आसलो, आनी दोगूच जाण कशे म्हूण 10,000चे पाटापाटी लागतले आसले. पूण तांच्या खोडपान तांकां विकून दिली. सर्वेस्परान ताका सोडून दिली. देखूनच अशें जालें. जबाब, मरण धाडटा आनी जिवंत करता तो हांव एकलोच. लागींच पावला तांचो भस्म करचो दीस. तांचें निर्मण गडगडीत येता, कारण सर्वेस्पोर आपले परचेक नीट करून दितलो. आपल्या चाकरांची तो दया करूंक वेता. जबाब, मरण धाडटा आनी जिवंत करता तो हांव एकलोच. उद्गाराक उबी रावया. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. केदें वर्तें उदारपण आमच्या सोम्या जेजूचें. आमी ग्रेस जावचे खातीर आपुणूच जालो दुर्बळ. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सव्वी आसूं. माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेसून आपल्या शिसांक म्हळे, हांव तुमकां खरेंच सांगता, ग्रेस्त मनशाक सुर्गींच्या राज्यांत भितर सरूंक कठीण
कठीण जातलें. पळय आनीक एक सांगता, ग्रेस मनशाक सुर्गीच्या राज्यांत भितर सरचे परस एका उंटाक सोयीचे भिडेंतल्यान वचूंक अदीक सोंपे. हें आयकून शीस तोटाक जालें. ताणें म्हळें, तशें जाल्यार कोणाक थारोवन मेळत? जेजून तांचेर नदर मारून म्हळें, मनशा कडेन हें जायना, पूण देवा लागीं सगळें जाता. तेन्ना पेद्रू उलयलो. ताणें ताका म्हळें, पळय आमी सगळें सांडलां आनी तुजो पाटलाव केला, तर आमकां कितें मेळटलें? जेजून ताका सांगलें, खरेंच हांव तुमकां सांगता, नव्या संवसारांत मनशाचो पूत आपल्या वैभवान शिवासणार बसतलो तेन्ना म्हजो पाटलाव केला ते तुमी 12 शिवासणाचेर बसतल्यात आनी इस्रायलाच्या 12 कुळांचेर अधिकार चलयतल्यात. आनी जाणें म्हज्या नांवा खातीर घरदार, भाव भयण, आवय बापूय, भुरगीं बाळां व शेतां भाटां सांडल्यान तो एकाक 100 घेतलो आनी सासणाचें जिवीत तांचें दाय जातलें. 100 जाणां पयलीं आसात तीं निमाणीं जातलीं आनी निमाणीं आसात तीं पयलीं जातलीं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे बाबा भयणीनो, आज पयले वाचपांत एजिकियल आमकां देव कोण आनी आमी कोण हे विशीं समजून दिता. आनी तो खेरीत भाशेन कडक उतरांनी देवा आनी मनशां मदलें अंतर दाखयता. तिराचो राजा आपुणूच व्हडलो पदवेदार आनी आपूण देव म्हूण समजतालो. कित्याक ताणें खऱ्यांनीच बरो वावर केल्लो, सगळें ताचे लागीं आसलें, आनी देखून तो देवाक सत मानिनासलो. तो देवाक सत मानिनासलो म्हळ्यार तो देव ना म्हूण सत मानता तांतलो न्ही, पूण आपुणूच आपणाकूच देव करून घेता असो जाल्लो. आनी हाका लागून एजिकेल ताका कडक उतरांनी देव कोण, देवाची पदवी कितें हाचे विशीं शिकोवन दिता. आमी देवाक आमच्या जिवितांत मानून घेता तेन्ना आमी किरकोळ जायना. देव पदवेदार, सर्व पदवेदार वय, आमी गडे ताची इतली पदवेची जायना, पूण देव आमकां किकोन सांडलेलीं उपकारुनांत तसलीं करिना. कित्याक देवान आमकांय बी पदवी दिल्या, आमी आमच्या जिवितांत जैतिवंत जावंक आनी येसवंत जावंक. आनी हाका लागून आमची पदवी, खरी पदवी आमी कितें पुंजायता तातूंतल्यान येना, पूण आमी जें कितें आमचे लागीं आसा, जें आमी उदारपणान दिता तातूंतल्यान येता. आनी देवा पासत आनी देवाचे पुर्जे पासत आमी उदारपणान आमचे लागीं आसा तें दिता तेन्ना देव आमकां दुपेट दिता. हे विशीं आमी शुभ वर्तमानांत आयकलां. जेजू पेद्रूक जाप दिवन म्हणटा, जाणें म्हळें, आमी सगळें सांडलां आनी तुजे फाटल्यान आयल्या, आमकां कितें मेळटलें? आनी जेजू ताका कितल्योच वस्तू सांगता. तुमी म्हजे बरोबर आसल्यात, तुमी 12 सदरांचेर बसल्यात, तुमकां सासणाचें जिवीत मेळटलें. तुमी जे संवसारांत गोळे निमणे दिसत, सुर्गीच्या राज्यांत तुमी पयले जातल्यात. म्हणटूच आमी जें दिता तातूंतल्यान आमकां कितलें मेळटा तें जेजूच आमकां शिकयता. आनी हातूंत आमी कितलें पुंजायता हे विशीं आमचें म्हत्व न्हय. एका उंटाक सुयेचे भिडेंतल्यान भितर सरूंक सोंपें जायत. हे मनशा लागीं जायना, पूण देवा लागीं जायना तसलें कांयच ना. जितलें आमी दिता, जितलें आमी रिते जाता, तितलेंच आमी बरोवन येता, आमी गिरेस्त जाता. आज जेजू आमी ह्या सगळ्या आट्या बिट्यांतले आनी गिरेस्तकायेंतले आमकां सुटूंक आमकां आपयता. ही आस्क अस टू बी डिटॅच्ड. आनी जेन्ना आमी अशें जियेता तेन्ना आमी मेकळीतायेन जियेता आनी आमकां उदीक आनी उदीक देवाक दिवूंक आमी उदीक उदार जाता. आयचे दिसा देव असल्यो घडयो आमकां कितल्योच दितलो. त्या घडयेन आमी जागृत रावया आनी दिवंक शिकून देवाचें सासणें अणभवूंक आमी मागुया.
आमी गीत घेवया C27. Niskolung nimolundo Vedice damigalta Saslancha puvit mapa Tukato sumupita Batoni astia paso Su Christi loka kati Prithvicha munsha paso Sogliacha torna kati Batoni astia paso Su Christi loka kati Prithvicha munsha paso Sogliacha torna kati. मोठ्या बाबा भयणीनो हे मोच्यानी तुमचें बलिदान सर्व पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्यार प्रमाण मागा हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्य पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्वर मानून घेव. प्रितीच्या बापा आमचें बलिदान मानून घे तातूंत तुजे आनी आमच्या मदें जिवाचो आनी मोगाचो संबंद वाडत वेता. तुवें दिलां तें तुका भेटून आमी तुकाच भोगूंक निर्मी क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सव्वी आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्वराताय बाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारांनी शासनाच्या देवा सर्व कडेनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोर उमथाव. जिव्या बाबतान ताचें पुनर्जीवनपण पुरगोडटाव. तीर बरवाच्यान ताचें मोहिमेवून तेण्याक वत्रेकता. देखून आतां दिवदूत आनी भक्तां सांगाती निरुंतुरी आमी तुजी स्तुती परगोडटाव. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्वर तूं स्वर्ग आनी संसार भल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गीं तुका जय जय. सर्वेस्वराचे नांवी येता ताका जय उत्सर्गीं तुका जय जय. बापा करसून पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सो तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून तेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोग. आपलेच कुशीन कोस्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळे ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खयात. ही मोची कूड तुमचे बसो समोर मोची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्च घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळे तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रक्ताची काल्च नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत. पातकांचें भक्षणे मेळच्याक तुमचे बसत आनी सोमेस्त मनशां बसत तें वारयतलें. हे म्हज्या उगडासा करात. आमी दुसरो उद्गार म्हणून भावार्थाचो गूढ परगटुया. सुमया जेसू आमी ओंडो खाताव आनी कालचिंतलें पियेताव तितलेय पावटी तूं वैभवान येसूर आमी तुजें मरण परगोडटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता
आनी जिविताचो आनी सोडवणची काल तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजू कुळांनी रोगत शिवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागेन बापाक, फिलीप नेरी आमच्या गोडी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माये सांगाती बागेवन धर्मदुतान सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ह्या जेजू वरवीं, ह्या जेजू सांगाता, ह्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्वंदून आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जेजू आमच्या सुडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थना दीर घेवन आमी बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बखस, आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवार. दये करून जिवितान सोसकाय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान उतरेकता. तर आमकां जे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुरय आनी सर्व वाकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्मदुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवी आसूं. तुमचे सोवे आसूं. प्रिती मोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमकां शांती दी. सुमया जेजू क्रिस्ता तुजे कुडांनी रोगोत आमी शंक वेता ती आमचेर जोडटी आनी कास्तडी ना जावं, पूण तुजेच काकलुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, बो पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोवमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन.
Jesu, एकच नंद समो तेवता विश्वास dansuce Amashilian Gloria Jesu एकच नंद समो प्रार्थुया. कोणवाड्या बापा, ह्या क्रिस्त प्रसादा वरवीं जेजूचे जिवे सांदे कशे आमी वाडटा. संवसारांत ताचो रूपकार घेवन स्वर्गांत ताची भागीदार आमी जावंक पावूं. हे आमी कालतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून या. क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. कोरोना व्हायरस पिडी आड मागणे. सर्व पदवेदारांनी काकटुचार देवा, तुजे आख्या रचनेचो तूं मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडीक लागून कश्टतले पासत तुका आमी प्रार्थना करता तें तूं कोनवाडेन आयकून घे. यावचीच सुरू जाल्ली पेस पिडा तुज्या हाताखाल हाड आनी तुजे पुत विनंती काडून उडय. हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनच पेकय आनी तांच्या गोरच्यांक फावो तें बोड दिवन हे परिस्थितीन तांणी बरे थाराव घेवंक तांकां तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान भोव. वैजांक, नर्सिंग आनी हेर जे पिडेवंतांची सेवा करतात तांकां तुवें पिडेंतली राख आनी सांबाळ. आमच्या सरकारी वडिलांक आनी बूक करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो तीं पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. शेवटाक आमी गीत घेवया ईट 10. सर्वेस्वरा carga argandia apotmo amka dito. सर्वेस्वरा carga argandia apotmo amka dito. एकच वावरता नामी चलच्या आपल्या मोगाचे कोवाय सावच्या. आपणा सारकेली आमी वाडच्या घालता कालसनी आपलो आत्मो. सर्वेस्वरा carga argandia आपलो आत्मो